AUTUC Suzuki Mudgao brings you the hottest offer. Free helmet, free 3 years extended warranty, exchange bonus up to Rs 3,000, lowest down payment of Rs 9,999. AITUC demand immediate scrapping of the notification dated 16/6/2003 issued by the Government of Goa declaring the pharmaceutical sector as an essential service under Goa Essential Maintenance Act 1988. Goa government has recently invoked Goa Essential Services Maintenance Act on the pharma sector, fearing possibility of strike. ऑल फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीज म्हळ्यार ज्या जाग्यार मॅन्युफॅक्चरींग आसा, पॅकेजींग आसा, प्रोडक्शन आसा, ट्रान्सपोर्टेशन आसा, ह्यो एक्टिविटीज एसेन्शियल सर्विसीस म्हणून डिक्लेअर केल्ल्यो आसा. आतां एक प्रश्न आसा, मुळावो फंडमेंटल प्रश्न, की प्रायवेट सॅक्टरान आनी ज्यो प्रॉफीट मेकींग फॅक्टरीज ज्यो आसात, बिकॉज दे आर नॉट इन टू एनी कायंड ऑफ सोशल कमिटमेंट, तांकां कांय पडिल्लें ना. दे आर टोटली ड्रिवन बाय प्रॉफिट्स आनी देर प्रेझन्स इज ग्लोबल. म्हळ्यार गोंयानूच ना, भारतांत ना, अमेरिकेक आसा, सावथ अमेरिकेक आसा, आफ्रिकन कंट्रीजांनी आसा, इस्ट युरोपान आसा, सावथ इस्ट एशियन आसा, आनी अशें तेंचें जाळें प्रोडक्शनाचें आनी वितरणाचें संपूर्ण जगान पसरलेले आसा. आनी ह्या कंपनीक प्रोटेक्शन सरकारान दिवप एस्मा घालून प्रायवेट कंपनीक कितपत सारकी आसा, हो एक मुळावो आनी फंडमेंटल प्रश्न आसा. कित्याक ज्यो कंपनी टोटली ड्रिवन बाय प्रॉफिट्स, तांकां बाकीचें कांय पडिल्लें ना, तांकां सरकाराचें प्रोटेक्शन कितपत एस्मा घालून दिवप हें सारकें आसा, हो एक फंडमेंटल प्रश्न आसा. आनी दॅट वील बी टेस्टेड आनी वी आर गोईंग टू टेस्ट इट ऑन द स्ट्रीट्स एज वेल एज इन द कोर्ट ऑफ लॉ. दोशी कडेन आमी झगडटले ह्या सरकारा बरोबर, आनी सरकाराक तें फाटीं घेवचेंच पडटलें. कित्याक सरकाराक कसलोच अधिकार ना की प्रायवेट मॅन्युफॅक्चरींग एक्टिविटीजान एस्मा लावपाक. मागीर तें कितेंय कारण तुमी दियात, we are not satisfied with that, with those reasoning, because you don't have any jurisdiction to invoke ESMA in these activities. आता ह्या फार्मास्युटिकल कंपनीची कांय डार्क सायड पळयात. वी हॅव टू लिफ्ट द वेल. हालींच ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया हाणें 11 फार्मास्युटिकल कंपनींक स्टॉप मॅन्युफॅक्चरींग ऑर्डर दिल्ली आसा. हें गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक खबर ना. वाय दीस ऑर्डर हॅज बीन गिवन बाय द ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया? बिकॉज दे आर इंडल्जिंग इन टू इरेग्युलर अँड माल प्रॅक्टिसीस. दे आर नॉट फॉलोईंग द गुड मॅन्युफॅक्चरींग प्रॅक्टिसीस. दीस इज द एलिगेशन इश्यूड बाय द ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया. आनी अशें आसतना कांय कंपनीचेर ऑलरेडी FIR रजिस्टर जाल्ले आसा. अशा कंपनींक तुमी प्रोटेक्शन दिवप हें कित पर्यंत बरोबर आसा, हो एक आनी एक फंडमेंटल प्रश्न आसा. इल्लिगल एक्टिविटीज आर यू गोईंग टू सपोर्ट? बिकॉज वी इन गोवा ऑल्सो हॅव पॉइंटेड आउट दॅट मेनी फार्मा कंपनीज, नॉट ऑल बट मेनी फार्मा कंपनीज आर इंडल्जिंग इन टू इल्लिगल एक्टिविटीज. दे आर नॉट फॉलोईंग गुड मॅन्युफॅक्चरींग प्रॅक्टिसीस. वी हॅव कंप्लेन्ड इट टू द FDA. वी हॅव कंप्लेन्ड टू द चीफ मिनिस्टर हिमसेल्फ. बट ही सेड how they can do it. अरे how they can do it? The example is before you. 11 companies have been blacklisted. They have been issued stop manufacturing order. So हे सगळें चल्लेलें आसा. ज्या जाग्यार युनियन करपाक कामगारांनी फुडाकार घेतला, त्या कंपनीनी जे कोण फुडें चल्ल्या त्या कामगारांक टर्मिनेट केल्लेले आसा. समरी टर्मिनेशन कायदो आसा गोंयांत. कायदो कितें म्हणटा की कोणायकूय तूं टर्मिनेट करतलो, कोणायकूय तूं डिसमीस करतलो जाल्यार ताका एक सादी शोकॉज दी, ताका एक लेटर दी, ताका एक चार्जशीट दी, ताची इन्क्वायरी कर. वॉट आर द चार्जीस अगेन्स्ट हिम, प्रूव दोज चार्जीस अँड देन ओन्ली यू टर्मिनेट हिम. पूण हांगा तसलें कांय ना. आनी हें जेन्ना आमी चीफ मिनिस्टराक पॉयंट आवट केलें, हें जेन्ना आमी लेबर कमिशनराक पॉयंट आवट केलें, जाल्यार दे हॅव नो आन्सर्स. लेबर कमिशनर हॅज नो आन्सर्स अँड दॅट इज वाय we have filed all termination, summary termination cases in the courts. आता थंय आमी झगडटा, पूण थंय झगडटा ते भितर भुरगे भितर येतले, सगळें जातलें, पूण ताका टायम लागता.
सो टायम लागता. कामगारांक हळू कपात करप, कायदो मानप ना. सो इफ फार्मा कंपनीज आर नॉट adhering to the law of the land, then how you are giving protection to these companies? By invoking ESMA, which is not at all तुज्या अधिकारान आसा तो इनवोक करपाक. कांय भुरगे जे युनियन करपाक फुडें सरलेले तांकां काडून बड्डी घातल्या, कोणाक हिमाचल घातल्या, कोणाक सिक्कीम घातल्या. ट्रान्सफर, इल्लिगल ट्रान्सफर्स. When union is done to undermine the union activities, you are transferring them, and this is being done by most of the pharma companies to break the union. What government is doing? They are not doing anything. The labor commissioner is silent. आमी केसीचेर केसी घालता, पूण लेबर कमिशनर हॅज बिकम डिफंक्ट. गोंयांत कांयच करिना, एकूय डिस्प्यूट सेटल जावंक ना. वी आर फायटींग फ्रॉम जानेवारी 2023. नाव वी आर इन जून. We are facing the exploitation. We are facing this operation. But government is not doing anything. On the contrary, this government has strengthened the hands of these employer companies, pharma companies, who are indulging into illegal activities. And we condemn it. आम्ही मागता ह्या सरकारा कडेन की हे ताबडतोब नोटिफिकेशन फाटी घेवचें, because we are also giving a representation to the chief secretary demanding immediate revocation of this notification. And we are giving all the examples where all these pharma companies are indulging into illegal activities. What illegal activities? What unfair labor practices? And we are telling the government, हे सगळे आसतना if you don't revoke, we will come on the streets. We will also knock the doors of the courts of justice. आणि ह्या खातीर ही आयची प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या. म्हाका दिसता की सरकारान हाची नोंद घेवची आनी बाकीचे जे प्रश्न कॉम्रेडान उपस्थित केल्या की मिनिमम वेज अजून गोंयांत फायद जावंक ना, इमिजिएटली नोटिफाय द मिनिमम वेजीस. दॅट इज आवर डिमांड. अँड ऑल अदर डिस्प्यूट ज्यो पेंडींग आसा ताचें आमकां सोल्युशन जाय. आनी जालें ना जाल्यार इट वील बी एन इंडेफिनेट एजिटेशन, आनी AITUC वील टेक अ leading role in all this agitation, and we will get all the trade unions in Goa together, and we will wage a struggle. Thank you. Yes, we are giving a notice. We have given an ultimatum. Comrade Swasan already ultimatum dilla ha. It's a question of understanding. They can do it tomorrow, and our agitation is, we are already in agitation mode. A strike is a state of mind, and today let the government know that the workers in the pharmaceutical industry and workers who are oppressed, they need not go on strike, which is visible. Strike is a state of mind. We can go, we can destroy, we can enfeeble the management and everything that the government tries to do with our mind, with our unity. So there is no question of giving an ultimatum. This very press conference itself is an ultimatum. We are not going to just, we will hit the road running to see that the problems are resolved. We are giving a notice to the government. We are already giving a notice to the chief secretary, and also simultaneously we will knock the doors, doors of the judiciary. Minimum wages. Because Labour Minister, it seems, has been threatened by the employers, and also the Chief Minister has told him chup. So he is chup, and he tos haspata. He has not taken any decision, and there have been many calls, many representations made by AITUC, and vayaktik hejer amka haspache na. But we find that the silence of the Labour Minister baffling, and also it is highly what would you call it, it's not something nice to see Mr. Babush Monserrat in such a dire straits. Situation. In such a helpless situation. We have never seen him, even when Mr. Manohar Parrikar was there, we have not seen him in such a helpless position as he is today. Labor department दिसता काहीतरी private company The entire government itself is privatized. Where is Chief Minister? His advisors are running the government. So Chief Minister हा फक्त मुखवटा.
गोमल्यांनी जसो हेका वाजपेयीक म्हणटाले मुखोटा, मिस्टर प्रमोद सावंत इज मुख, his advisors and others are running. There are some advisors who are advising the chief minister what to do. Even this ESMA has come from them. But the titular head of the government is the chief minister, Dr. Pramod Sawant. He has to take the responsibility. He has to take the responsibility. Whoever may be doing, घाण कोण करता ते आमकां पडलेलें ना. घाण कोणाच्या नांवार जाता ते आमकां पडलेलें आहा. हे सगळें जें जाता ते फार्मास्युटिकल आनी मालक वर्गाक बलिश्ट करपाक आनी कामगारांक सारके लाचार करपाक आनी डिसएम्पावर देम. दॅट इज द होल आयडिया. डेली वेजेस कामगार, कॉन्ट्रॅक्ट कामगार, तुजे एप्रेंटिसशीप एक्ट, 5 वर्सां एप्रेंटीस रावन मागीर तुका नोकरी मेळटली म्हणून सुद्दां गॅरंटी ना. ते अग्निवीर म्हणून स्टार्ट केली गव्हर्मेंटान, मिलिटरींत. सो मिलिटरीक सुद्दां खालो ह्या सरकारान, थंय सुद्दां ह्या हाडलं, वाळत हाडली. दे ऑल्सो स्टार्टेड करप्टिंग द मिलिटरी. वॉट इज लेफ्ट ऑफ दीस कंट्री? सगळ्या वाटेनी पळोवंक गेल्यार कामगारांक लाचार करप, गरीब कट्टी घेवन भोंवपाची परिस्थिती करप गरिबांक, सो दॅट दे आर डिपेंडंट ऑन द मर्सीज ऑफ द पावर्स दॅट बी. दिस इज द होल आयडिया ऑफ द बीजेपी. बीजेपी ह्या देशाक लाचार करूंक सोदता, काबार करूंक सोदता. जे ताकत आहा, राव ते रांपोणकार, रेंदेर, जे तोवय आहा, जे ग्रामीण लोक आहात तांकां काबार करप, नुस्तेकारांक काबार करप, शेतकारांक काबार करप, जे सगळें काबार करप. हें चल्लां कितें? एमपीएज हें जालां, ताका लागून कोणाचो फायदो, कोणा खातीर सगळें जालां? 1, 2 जाण 3 जाण जे मिनेर व्हडले पदवेदार आहात, भांडवलदार आहा, अदानी जावं अंबानी जावं, तेंच्या खातीर सगळें हे राजकारोबार चल्लेले आहा. तेंच्या खातीर सगळें चल्लेलें आहा. वेता थंय, जावं ते बॉम्बे, जावं ते कलकत्ता, जावं ते गोंय, जावं ते सगळ्यांनी दे आर रियल एस्टेट, दे आर बायींग एंड बायींग एंड बायींग एंड बायींग एंड लोकांक भायर मारूंक लागल्यात. ही परिस्थिती आहा गोंयांत. आनी त्याच बरोबर देशभर परिस्थिती तीच. आनी ताका लागून लोक उठोवंक लागला आनी तांकां चेपून दवरपाक हे काळे कायदे हाडूंक लागल्यात, लायक एस्मा. हे लोकांनी नोंद घेवपाची गरज आहा.